मोगाच्या न्हू, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. एकलो मनीस आपले पाठीर व्हडलें एक साक घेवन चलतालो आनी साक वजनाचें आसल्यान तो बागवलेलो. तेन्ना वाटेर ताका एकलो देवदूत मेळटा आनी देवदूत त्या मनशाक विचारता, तूं ह्या साकांत कितें व्हरताय? तो मनीस म्हणटा, म्हज्या साकान सगळे म्हजे कश्ट, म्हजे हुस्के आनी हें सगळें भरलां. तेन्ना देवदूत म्हणटा, अशें? पळय साक मातशें सकयल दवर, कित्याक पाठीर तूं घेवन भोंवताय? तो सकयल दवरता आनी मागीर ताका देवदूत म्हणटा, आतां साक उगड. आनी तो साक उगडता तेन्ना साकांत कांय ना. तेन्ना तो मनीस अजाप जाता, अशें कशें? इतले दीस सावन हांव म्हजे पाठीर येदो व्हडलो साक घेवन भोंवतां आनी आतां पळयल्यार साकान कांय ना. तेन्ना देवदूत ताका म्हणटा, साक तुका जड लागतालो कित्याक तें वजन साकांत नासलें, तुजे तकलेंत आसलें. तुजे तकलेंत तें वजन आसल्यान तुका दिसलें तें वजन सगळें त्या साकांत आसा आनी साक तुजे पाठीर आसा, देखून तूं तो साक घेवन फुडें वेतालो. आतां ही एक काणी, हें तुमकां कळ्ळेंच आसतलें. पूण काणयेंतल्यान सयत आमकां खूब कितें शिकचें मेळटा न्ही. तो मनीस आपल्या साकांत म्हणजे आपल्या मतींत कितें वावयतालो? पाटल्यो आदी, पाटलो उगडास. आदीं कितें जावन गेलें, तशें कित्याक जाल्लें, ताणें म्हाका अशें कित्याक म्हणलें, ताणें म्हाका हें कित्याक दुखयलें, म्हज्या जिवितांत अशें कित्याक घडलें, सगळ्यो पाटल्यो गजाली. बाबा कालचो दीस गेलो, आतां कितले पयशे दिले, भांगर दिलें, आमी कितें दिल्यार तो कालचो दीस आमच्या जिवितांत फाटीं येवचो ना. त्या कालच्या दिसा विशीं चिंतून खंत काडून कांय फायदो ना. आनी तो मनीस साकान आनीक विशय घेवन भोंवतालो. फुडें मुखली चिंता, मुखलो हुस्को, फाल्यां कितें जातलें काय, फाल्यां हांव कितें करूं, असल्यो गजाली. बाबा फाल्यांचो दीस आमच्या जिवितांत आजून येवंक ना आनी तो येतलो वा ना हाची खात्री आमकां कोणूच दिवंक शकना. चड करून आयच्या दिसांनी तुमी पळया, आदीं चडशीं जाणटीं मनशां मरतालीं आनी कोण अपघात जावन मरतालीं. आतां तशें ना. आतां तरणाटीं, भुरगीं सयत काळजाचो आघात, हार्ट एटॅक जावन मरतात. भुरगीं, शाळेक वयचीं भुरगीं, आमच्या प्राथमीक शाळेचीं भुरगीं सयत मरतात. आतां सगळें बदल्लां. आतां मरपाक तुका वर्सां जावंक जाय अशें कांय ना. म्हणजे आमचें जिवीत आतां इतलें अथीर जालां. आतां ह्या खिणाक हांव तुमचे लागीं उलयतां, हांव जिवंत आसां, पूण दुसऱ्या खिणाक कितें जायत म्हाका हें कोणाच्यान सांगूंक जायना. केन्ना केन्ना असले व्हिडियो तुमी पळयला आसतले आनी ते नीज घडिताचेर आदारले व्हिडियो. कोण एक उलोवप करता, भाशण करता, करता करतना तो थंय पडटा आनी मरता. आनी फादर इगर्जेन मीस पेटयता, करता करता थंयच पडलो. कोण असो कदेलाचेर बसलो आसा आनी थोड्या वेळार पळयल्यार
तो थंयच काबार. म्हणटच फाल्यां विशीं आमी चड खण करची गरज ना. आतां जें आमच्या जिवितांत फाटल्या जिवितांत कितें जालां ताचेर आमी इल्लो नियाळ करूंक जाय. बाबा हांव चुकलों तर कित्याक हांव चुकलों, कित्याक हांव चुकलीं, कित्याक म्हाका जिवितांत काल जैत मेळ्ळें, ताचेर इल्लो नियाळ करून तांतल्यान कितें शिकूंक जाय तें आमी घेवंक जाय. तें आमी घेवन आज जिवंक जाय. आज कित्याक आयची ही घडी देवान आमकां दिल्या. फाल्यांची आमी इल्ली तयारी करूंक जाय, तातूंत दुबावच ना. पूण मुखलें चिंतून बसून कितें फायदो. तेन्ना आमी जियेना, आमी ते खंतीनच रावता, तोच हुस्को करीत बसता. आयचो दीस देवान आमकां फावो केला, खुशाल आमी रावया, दुसऱ्यांक खुशाल करुया, आमचें जिवीत खुशाल बरीत करुया, अर्थाबरीत करुया. आनी तेच बरोबर दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी खुशालकाय हाडुया, तांचें जिवीत इल्लें अर्थान भरुया. पण असलें जिवीत आमी जियेल्यार कितलें बरें जाता न्ही. पूण तें आमी चिंतिना. आमी एकच कालच्या संवसारांत आसा, नाजाल्यार फाल्यांच्या संवसारांत जिवंक सोदता. तो कालचो संवसार सोंपलो आनी फाल्यांचो संवसार आजून आमच्या जिवितांत येवंक ना. फकत आयचो दीस आसा, म्हणजे आयची घडी आसा. ताचो आमी बरो उपयोग, सदुपयोग अशें उतर आमी वापरता. एक ताचो बरो वापर करुया आनी सदांच खुशाल रावया, हेरांकी खुशाल करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.